म्हजेसो न्ही एम आय बी के राजकुलन शिकता एट्टाक आसा. तसोच हांव एम आय बी केचो वायस पीटीएचो वायस चेअरमॅन आसा. तुमकां सांगूंक दिसता, तुमी पळयतले आसतले हांगासर कितलींशींच भुरगीं उबीं आसा, कितें जीं बशीक रावल्लीं आसा, खुबश्या पयसल्या पयसल्यान येता आनी हांगा एक लायनीन उबीं आसा भुरगीं. तुमी फाटल्या दिसांनी पळयतले आसतले कितें हांगासरलें एक भरधाव ट्रक आयलो आनी डायरेक्टली हॉटेलांत घुसलो. तीच जर हे सायडी येयली जर भुरग्यांक हांगा रिस्क फॅक्टर आसा. कारण आमी पंचायती कडेन खूब फावटी मागलेलें आसा, पीटीएच्यान मागलेलें आसा आनी खूब हांगा सोशल एक्टिविटीसानूय मागलेलें आसा कितें हांगा एक बस स्टॉप जावचो म्हणून. पूण आनी पी डब्ल्यू डी कडेन मागलेलें आसा आनी पी डब्ल्यू डी आनी पंचायत मेळून हांगासर आमकां एक बस स्टॉप बांदून दिवचो ही सामकी अत्यंत काळाची गरज आसा. तुमी फाटल्या दिसांनी पळयलें आसतलें की हांगा भुरग्यांक वयरसून सकयल येवपाक फुटपाथ जाय आसली. ती फुटपाथ आतां 80% जाल्ली आसा, एक 10-20% उरलेली आसा. पूण ताका लागून हांव सरकारा कडेन मागता की हांगा एक बरो बस स्टॉप जावचो की जीं भुरगीं इश्कोलाच्यान सुटल्यान जर वेवस्थीत रावतली आनी वेवस्थीत ती गाडयेर वयतली. कारण ही नॅशनल हायवे जाल्ल्या कारणान गाडी इतली फास्ट जाता आनी स्लोप आसल्या कारणान देंवती आसल्या कारणान गाडी फास्ट जाता आनी कितें जायत तें सांगपाक जायना. ताका लागून हांगा अत्यंत काळाची गरज आसा. आमी खूब जाणांनी असो प्रयत्न केल्लो आसा की आमी हांगासर खंयच्यो खंयच्यो बऱ्यो बऱ्यो फॅक्ट्री आसा तांकां एप्रोच जाल्ले आसा आनी तेंच्यांनी जर जागो क्लियर करून दिता जाल्यार हांगासर बस स्टॉप आमी बांदून दिवपाची तयारी दवरली. पूण इतलीच तयारी जाय पंचायत आनी पी डब्ल्यू डी मेळून हांगा बस स्टॉपाची हें आसपाक जाय, जेणे करून पालक आसा पळय ते वेवस्थीतपणे आपले भुरग्याचे भुरगीं वेवस्थीत घरा पावतली अशें हें धरतले. कारण ही देंवती आसल्या कारणान भुरगीं एकीच कडेन रावता, एक 150-200 भुरगीं हांगा रावता, ते सायडी रावता हे सायडी रावता दोनी सायडी रावता. ताका लागून हांव सरकारा कडेन आनी तशें ग्रामपंचायती वांगडा कडेन सगळ्या कडेन मागता तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी हांव बेगीनच्या बेगीन बस स्टॉप जावचो असो प्रयत्न करचो. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट संजय नायक पोंडा.